उसगांव पालवाड्यार मेल्ले अवस्थेत सापडिल्ले बिबट्याचो पोस्टमॉर्टम अहवाल सोमारा येतलो. शुक्रारा मेल्लो बिबटो नदरेक आयिल्लो, ताचे चारूय पांय गायब आशिल्ले. बिबट्याच्या नाकटांची तस्करी जाल्ल्याचो दुबाव आसा. उसगांव क्षेत्रान आसा जे काल पालवाडा उसगांव कुंभ्या कडेन म्हणटा थंय थंय एक बिबटो जो आसलेलो तो रस्त्या कशी पडले आसलेलो आनी जो जवळ जवळ 2 दीस जाल्लो तो पडून आसले फुगोन मोठो जाल्लो. जेन्ना काल ताका पळयलें आनी फॉरेस्टरांनी कळयलें आनी आमी ह्या संदर्भान गोमंतक टिव्हीचेर न्यूजूय बी गेली की असो जो आसा की बिबटो तेजे चारूय पांय जे आसले ते चारूय पांय कातरून कोण तरी नाकटां तेजी व्हेल्ली आसली. तोंडाचे जे दांत आसलेले ते तशेंच आसलेले पूण कातडी काडपाचो प्रयत्न केल्लो. जेन्ना फॉरेस्टाक कळ्ळें आनी फॉरेस्टर येयले आनी फॉरेस्टान ताका राती बोर्डा व्हरोन पोस्टमॉर्टम केलो. पोस्टमॉर्टमाक आजून मरेन रिपोर्ट येवना. तेजो रिपोर्ट फॉरेन्सीक लॅबान धाडटा ते सोमार दिसाक तो रिपोर्ट सांजचो येतलो. तेन्ना त्या रिपोर्टाचेर कांयच कळना की कसो मेलो, कितले वर्सांचो आसलो. अंदाजे 2.5 ते 3 वर्सांचो आसलेलो अशें ते फॉरेस्टर सांगता. जेन्ना खरे रिपोर्ट येतलो तेन्ना तेजे उगड जातले बाबा तो कसो मेलो, गाडयेच्या धपक्यान मेलो काय कोणी शिकार केली जाल्यार तेवूय कळटलें. गोमंतक टिव्ही खातीर उसगांवच्यान एकनाथ खेडेकर.